किडे पडल्यात, किडे पळय गार्बेजीक किडे पडल्यात. म्हणल्यार मुन्सिपाल्टीक पडलेले ना बाबा, हो कचरो काडुया, पडलेले ना. अक्षरशः किडे पडले हांगासर, उबो रावंक जायना, इतली घाणी मारता हांगासर. ह्या रोडाचेर पडलेले आहा, अख्खो रोड पळय हो गार्बेज आहा, आनी गार्बेज वाडत हांगासर. म्हापसा मुन्सिपाल्टीक कांयच पडलेलें ना. ही जी गार्बेज तुमकां दिसता ही रोडाचेर आहा, हो जो रोड आहा हेज्या फुडें GS आमोणकर स्कूल, लेफ्टान गेलो काय सेंट पिटर स्कूल. ह्या रोडाचेर गार्बेज उडयलेली आहा म्हणून हांवें व्हिडियो केलेलो. आयज 6 दीस जाले, 18 डिसेंबराक व्हिडियो केलेलो. ह्या म्हयन्याच्या 18 तारखेक हांवें व्हिडियो केलेलो. आयज 6 दीस जाले ताका. ही गार्बेज तेंच्यांनी कशीच काडूंक ना. सुपरवायझर आहा मुन्सिपाल्टी, ताकाय धाडलेलो व्हिडियो हांवें. तशेंच खूब जाणांनी मुन्सिपाल्टीचे खूब जाणांनी व्हिडियो पळयला म्हाजो. म्हटल्यार ना, कोणाक पडलेलें ना, कोणाकूच कांय पडलेलें ना. अशी घाण जाल्लेली आहा. आतां स्कुलां 2 स्कुलाचे भुरगे हांगासून चलोन येतात, तेंचे पेरंट्स तांकां हांगासून तांकां वयतात सोडपाक. कित्याक हो रोड जो आहा हो रोड ट्रॅफिकाक बंद आहा. हो रोड ट्रॅफिकाक बंद केल्लो आहा. हांगासर हे पळय फातरिलान बंद केला. हो सकयलो मेन रोड मंजुनाथ हॉटेल आहा हयसर, थंयसून लोक येता, स्कुटरी दवरता, पार्क करता आनी अशें हांगासून चलोन व्हरतात भुरग्यांक. अशें जालां, इतली घाण पडलेली आहा. आनी हो आतां येता गार्बेज वाडलेली आहा, लोक हाडून उडयत आहात. आनी एक 8 दिसांनी अशें जातलें जशें हांवें मार्केटान दाखयल्लें. मार्केटा सायडीक जी आतां गटराचेर जी फुटपाथ बांदलेली यार्डान वयता थंय अख्खी फुटपाथ, ती रस्तो को केलेलो, अख्खी फुटपाथ भरलेली गार्बेजीन, क्रॉस करूंक मेळना. तशेंच हांगा जातलें पळयता, तशें हांगा जातलें. आनी 8 दीस वचोनी. आनी हांवें पळयलें आयज परतें कचरो काडूंक ना. ताका लागून परतो व्हिडियो करता हांव दाखोवपाक की हांकां कांय पडलेलें ना आमच्या लोकांचें. अख्ख्या म्हापश्यां गार्बेज जाल्लेली आहा. अख्ख्या म्हापश्याभर हे केबल पडलेले आहा, हेजे इंटरनेट केबल रस्त्यार पडलेले आहा केबल. हांव दाखयतां आनी हांवूच काडटा तें कितें. म्हणजे हांकां पडलें ना मुन्सिपाल्टीक. जे कोणाक लागता खांब्यांक बांदता, डिपार्टमेंट इलेक्ट्रिसिटी जावं आनी कोण जावं, तांकांय पडलें ना. तेंच्यांनी एक्चुली तांकां बांदूंक दिवंक उपकार ना. ते काडटा आनी सकयल उडयतात. जेन्ना तेंचे केबल तुटता, जेन्ना इलेक्ट्रिसिटी खांबे काडटा, दुसरे खांबे घालता, तेन्ना ते केबल काडून इलेक्ट्रिसिटी थंय उडयतात. तेन्ना हे लोक येतात, आपले कनेक्शनां दुसरी मारतात, केबल थंयच उडयतात, वयतात. काडिनात, रस्त्यार आसता अक्षरशः. हे जाळें जाल्लें आसा, जाळें सारकें. आनी म्हापसा मुन्सिपाल्टीक तर कांयच पडलेलें ना. हांव परतें एकदां म्हणटा, आतां कितें तुमकां राग येतलो म्हणजे हें तुमी गार्बेज काडूंक ना कित्याक? हें पळय जालां पळय रे कितें तें. कुत्रे येतात, कुत्रे पोतयो घेवन सकयल वयतात आनी सामके सकयल मेन रोडाक वयतात पोतयो घेवन त्यो, कितें खावपाचें आसता तें. वयता थंय गार्बेजचे प्रॉब्लम आहात. हांव नको कित्याक हे प्रॉब्लम सॉल्व करिनात ते. इतले इश्यू आहात, रस्त्यांचे इश्यू आहा, रस्तो सारको ना. आमच्या म्हापशान आतां थोड्या कडेन तेंच्यांनी 2-3 कडेन हॉल्ट मिक्स केला आनी बाकी कडेन तेंच्यांनी पेज मारलेले आहा. ते पेज मारप सारकें न्हू तें. ते पेज वयतले रोखडेच. ते सगळे रस्ते हॉल्ट मिक्स जावंक जाय. आतां गरज आहा. आंगणीतले रस्ते जाल्यार आजून पेज न्हू, तर कांयच करूंक ना. खळयो मारलेल्यो आहा, ते तश्योच खळयो आहात त्यो. आतां पळया, हो परतो व्हिडियो हांव धाडटा सगळ्यांक. आतां तुमकां आतां तुमी काडटा जाल्यार मेहनत घेता जाल्यार पळय आतां ही. हे पळय रे, कसले किडे पडल्या, किडे हांगासर. पळय कितें जालां तें. अक्षरशः किडे पडल्यात. आतां हे दिसांनी स्कुलाक हॉलिडे आहा. फाटल्या दिसांनी हांवें व्हिडियो केलो तेन्ना स्कुलाचे भुरगे हेवटेन येताले, तेंचे पेरंट्स येताले हेवटेन. आनी थोड्या दिसांनी अख्खे भरतले हो रस्तो गार्बेजीन. मागीर लोकांक हेवटेन क्रॉस करूंक मेळचें ना. इतलें जातालें. कित्याक पयलें म्हणटाले हेवटेन ट्रॅफीक येना, आसूनी म्हणटाले कचरो हांगाच आसूनी. हांगाच एक डंपींग एरिया करतले ते कचऱ्याचेर.